तशें सर कवींक आज उल्हास पटोवन हांव म्हजें एक कवीत सदर करूंक तुमच्या मुखार हांव सदर करूंक मुखार येता. मुगाचें न्हू. म्हज्या कवितेचें नांव आसा गुलाबाचें पान. गुलाबा सांगता ताजें पानी सांगतात आसता, पूण त्या पानाक कोणी पळयना. त्या गुलाबाकच ते सगळ्यांनी पळोवचें. तशेंच एका वाठारांत एका इस्कालांत शिकली चेडो आनी चेडू. ती चेडू तितलें सोबीत ना जाल्यार चेडो सोबीत आसलो आनी ताका त्या चेड्यातून तितलें गुमान मेळना, मोग मेळना. त्या एका अनुभव असो एक वर्णन करून हे हांवें कविता बरयल्लें. गुलाबाचें पान म्हणून. तूं मोग म्हजो हांव लासतां तुज्या मोगान. तूं मोग म्हजो हांव लासतां तुज्या मोगान. हांव सवळी तुजी सदां म्हाका तुजेंच ध्यान. हांव सवळी तुजी सदां म्हाका तुजेंच ध्यान. हांव ल्हान मोगाक म्हज्या दी कान. हांव ल्हान मोगाक म्हज्या दी कान. तूं गुलाब म्हजो हांव गुलाबाचें पान. तूं गुलाब म्हजो हांव गुलाबाचें पान. तुजे लागींच आसा हांव ना तुका म्हजेर गुमान. तुजे लागींच आसा हांव ना तुका म्हजेर गुमान. तुका मोगान वेंगूंक काळीज राखता अत्रेकान. तुका मोगान वेंगूंक काळीज राखता अत्रेकान. फांत्याच्या दोवान तूं नाता नाक फुलता तुज्या परमळान. फांत्याच्या दोवान तूं नाता नाक फुलता तुज्या परमळान. तूं गुलाब म्हजो हांव गुलाबाचें पान. तुका देवान दिल्या सोबाई हांव सोबीत न्हय कांय. तुका देवान दिल्या सोबाई हांव सोबीत न्हय कांय. तूं जायत्या काळजांचो राई. तुका कळ्ळीच ना म्हज्या मोगाची गुंडाई. तूं जायत्या काळजांचो राई. तुका कळ्ळीच ना म्हज्या मोगाची गुंडाई. न्हेसच्या पयलें लग्ना नेसाण मोग जालो एक सपण. न्हेसच्या पयलें लग्ना नेसाण मोग जालो एक सपण. संपलें रोणू मोगा ससण. संपलें रोणू मोगा ससण. तूं गुलाब म्हजो हांव गुलाबाचें पान. तूं गुलाब म्हजो हांव गुलाबाचें पान. देव बरें करूं.